प्रॉब्लेम म्हणल्यार कसो आसा की आमी जेन्ना त्या म्युन्सिपालिटी आमी विचारलेले एक दीस की बाबा तुमी कचरो कित्याक लागून हांगा हाडला, तुमी केरयां तुमगे प्लांट आसा तुमी थंय कित्याक घालना ना म्हणपा थंय जागो कमी आसा म्हणून हांगा येयला आमचो जागो आसा तेणें जागो एकटो घेतले दिसता म्हण तेणी कितें जालें हांगा पयलीं उडयताले ते उजो बी घालनाशिल्ले आतां कितें जालां येता येता उजो घालता वयतात म्हणजे आमचे आतां कितें जालें आमचे बोंडबाग आनी फोंडा बावंड्री थंय तेकोनूच आसा म्हणजे बोंडबाग पंचायत बावंड्री आहा पळय थंय लागीत आहा म्हण ती थंय लागीं आहा ते सायडीक बी घरांय बी आसा ते पूण मागीर हेजे ते म्युन्सिपालिटी उडयता वयता पूण त्या घरांचें कोणूच लक्ष मारना की बाबा एक म्युन्सिपालिटीचे ऑफिसर वचोन ते घरां वचोन चॅक करना बाबा आमी उडयता कचरो उडयता तेजे इफेक्ट जाता काय ना जाता ह्या लोकांक सो तेजो त्रास तुमकां जाता बोंडबाबाचो? हय खूब त्रास जाता म्हळ्यार आतां कितें जाता लोकांक एक एक टायम उजो घालून वयता दुंगरान घरां रावपाक जायना सगळ्यांक घरां दोंगर वयता सो तुमी परत कितें सांगतले तांकां? परत आतां हांव म्युन्सिपालिटी रिक्वेस्ट करता की तुमी एक तरी कचरो उडोवपाचो बंद करा आनी तो उजोय घालपाचो बंद करा नाजाल्यार गेट ती लॉक आसा ते ओपन तरी दवरून चला ना जाल्यार सेक्युरिटी दवरया की उजो पेट्टा तो भायर वयता काय ना वयता पळोवपाक थंय दवरया न्हू म्युन्सिपालिटी लेबर नाजाल्यार तुमी कितें करतले? ना जाल्यार मागीर एक दीस आमकां अशें आसतालें सगळे गांवचे लोक उठोन थंय बसचे पडटले गेटी कडेन तो पर्यंत उपाय आनी काय ना ताका आमचं जाता कित्याक येवपा वचपा ते रस्त्यारच लोक सगळे उडयता आनी ते घाण ती आसा न्ही सगळी ती नाका वयता आनी पावसांत तर अजिबात कोता येवपाना रस्त्या वेळार वयता पांयान वयतना कशें वयतले गाडयेन वयता सारकें वयतले दुराचो त्रास जाता उजो घालता? दोंगरा घालता जाल्यार त्रास जातात न्हू. The voice for Coin.